मिटिंगेक तेणी म्हटला कोणी थंय कितें उलयलो तो म्हाका लागना, कारण ते भारतीय जनता पार्टीच्या ऑफिशियल मेंबरांचे म्हणणे न्ही, ती मिटींग आशिल्ली. थंय कोण कित्याक एक संदर्भान कितेंय जर सुद्दां स्टेटमेंट कोणेंय जर केलो आसतलो व्यक्तिगत स्वरुपान आसतलो किंवा तांच्या आपापल्या हातून आसतलो, तो म्हज्या पार्टीचो बांदील न्ही. हांव ताका शोकॉज नोटीस धाडून उलोवपाक तो कोण जो कोण उलयता सो कॉल्ड तूं कोणाची म्हणटा तो म्हणजे ताका हांव तो प्रायमरी मेंबरूय ना, समजा तो आमचो एक्टीव मेंबर ना किंवा तो आमचो म्हणजे प्रायमरी मेंबर एक्टीव मेंबर सभासदच ना आनी तो भायर उलयता, ताका हांव कांयच करूंक शकना. तशें कितें ते लोक बीजेपीच्या अगेन्स्ट काम करतले हेजो दबाव आसा शक्यता ते सगळेच शिक्षीत आसात आता, तांकां समजता खंयची पार्टी कोण कोणाक न्याय दितलो. ते आतां पर्यंत समाजा खातीर जर समजा येतले पर्यंत जर न्याय कोणी जर दिल्लो आसा तर भारतीय जनता पार्टीक ती 2005 जेन्ना आमचें सरकार गेलें ते 2012 पर्यंत तांकां आंदोलनच करची पडली न्ही, रस्त्यार येवचें पडलें, केदें व्हडलें बलिदानी दिल्लीं आसा तांच्यांनी. सो आपल्या हक्का खातीर कोण तरी केन्ना तरी झगडटा, तांकां न्याय दिवपाक जाय ते भारतीय जनता पार्टीन दिलो. सो ह्या प्रकरणात ह्याची सुद्दां जाण आसा. म्हणजे तांच्यांनी भारतीय काँग्रेसचें सरकार पळयलें, भारतीय जनता पार्टीचें सरकार पळयलें, मागीर परत काँग्रेसचें सरकार पळयलें आनी खरें भारतीय जनता पार्टीचें सरकार पळयलें आतां. आनी आज हो ह्या देशान भितर उच्च पदा कडेन पर्यंत सगळ्या हातूंतले भितर सर्वसमावेश सर्वव्यापी सर्वस्पर्शी अशें राजकारण जर करता आसा भारतीय जनता पार्टी करता. सो भारतीय जनता पार्टीन न्याय दिल्ले आसा. नाल्यार हाजे पयलींचे आमी 75 वर्सां जालीं म्हणटा देशाक स्वतंत्र जावन, जाल्यार ही फाटलीं 11 वर्सां काड आनी मायनस 60 वर्सां कितें केलें तें तांच्यांनी सांगपाचें काँग्रेसीन. Sir, what is your say as a president? He was about the going coverage statement. Because this talking to he was. ह्या बंधनान आसा. थोड्यांक पार्टीन नवीन आयिल्ले कोण आसा तांकां कदाचित वेळ लागतलो शिकपाक पार्टीची ध्येय धोरणां. थोड्यांक कदाचित आवडचें ना, पण केन्ना केन्ना आवडलें ना जाल्यार सुद्दां ते तातूंत भितर पार्टीच्या हातून वचूंक जाय. आयज मोठ्या प्रमाणान पार्टीचे सगळेच काम करतात. कोणाचें नांव घेवन जाय तर मोहीन उदीना करता, विश्वजीत करता, बाबूश मिश्रात करता, ते करून घेतात म्हणजे व्यवस्थितपणे आनी त्या पार्टीच्या ढाच्यान ते आयिल्ले आसात. आनी नरेंद्र मोदीची कार्यशैली तशी आसा, कारण तातूंत नेगेटीव कांयच ना. आनी त्या दृश्टींतल्यान सर्वाक सगळे सकयल पर्यंत लोकां कडेन पावपा लागून जो पळय प्रयत्न चालू आसा तो हळू पर्क्युलेट जालो. ओगीच पार्टीचे 15 कोटी मेंबर जाले ना न्ही ते कितें म्हणटा ते मॅन्युपुलेटेड हें न्ही रजिस्ट्रेशन डिजिटल मिस्टेक जाग्यार उलोवपाक खंयच्या टायमाचेर कितें उलोवपाक जाय कितें आसा तें ताका समज आसा तें सांगून दिवपाक जाय, सांगपाचें. तें काम म्हजें अध्यक्ष म्हणून पार्टी चलयतना तें सगळ्यांक सांबाळून गेले वस्त. ओके सर, फायनल एक सांग आमकां की हे जे तुमचे इंटरनल पार्टी भितर हे जे प्रकरण सगळें घडलां फाटले 1-2 आठ कितलो टायम लागतलो, कितले दीस भितर हे सगळें जातले तुमचे? पक्षाक अशें कितें तरी कोण डेडलायन दिवंकय शकना. आनी म्हणजे शब्दशा कसो घेतलो पळय तूं की किंवा पत्रकारांनी सांगलें म्हणून फाल्यांच जावचें ना. पक्ष हो एका आपल्या एक पद्दतीन वता. पक्षाक तूं आयज कर तूं फाल्यां कर हेंय कोण सांगना. पक्षाचो जो कितें अहवाल आसता तो वेवस्थीतपणे वता. सगळे काही गोष्टी, सगळीं कोश्टकां, सगळे काही कायदे नियम सगळे आसात ते सगळे पळोवनूच पक्ष आपली हे करता. सो ह्या हातून भितर भारतीय जनता पार्टीन एक आपलें एक वेगळेपण जे जपून दवरलें आसा. सत्ता करतना सुद्दां साधनाचो ह्या वापर करून लोकां कडेन सकयल पर्यंत वापर करना तितलो पर्यंत आसा. आयज मिटींग जाली तेन्ना मंत्री आनी आमदार आसले, सो ते सगळे ऑलमोस्ट सगळे मिनिस्टर आनी MLA रमेश तवडकराक कॉंग्रेच्युलेट करताले. अशें दिसता की इंटरनली रमेश तवडकराक सांगिल्लें आसा. हांवें तर पळोवंकूच ना खंय करताले ते. आतां म्हणल्यार तो भायर सरता आसा. हांव भितरच आसा, तुमच्याच बरोबर आसा मरे आनी प्रेस घेवपाक बसला काय न्ही वेवस्थीत. नाव दॅट द फुल स्टॉप फॉर द रिशफल किंवा फुडें तो विशय मुख्यमंत्र्याचो न्ही. मुख्यमंत्र्याचो रिशफलिंग आसतलो किंवा आनी बाकीचे कसले गोश्टी आसतले. तुमी कितें रिकमेंड करतले? पक्ष आपली जी भुमिका आसा, म्हजें काम पक्षाचें, म्हजें काम सरकार चलोवपाचें न्ही. पण सरकारान भितर कांय गजाली जर चुकता त्यो ते जाग्यार हाडून ते योग्य मार्गान लावपाचें, तांकां ती वाट दाखोवपाचें हें काम आमचें कावन्सिल्स आसा ते करतले. आमचे एक्झिक्युटीव आसतले, आमचे मेंबर्स आसतले. म्हाका म्हज्या कार्यकर्त्यांचे भितर सगळी कडेंतल्यान आमी फिडबॅक घेता. आमी लोकां मदीं भोंवता. लोकां मदीं भोंवतना सुद्दां ज्या ज्या जाग्याचेर हें चलता
समजा काही प्रमाणात कोणाचे डिमांड्स आसतले की हें जावंक जाय तें जावंक जाय ते प्रश्न सुटावे करपा लागून प्रयत्न करपाक जाय. पक्ष हो सरकार आनी जनते मदलो दुवा, कारण आमीच वतात न्ही शेवटी मतां मागपाक, आनी तेन्ना लोकां कडल्यान आयकपाक जाय. सगळ्यो गजाली आमकां जाय तश्योच मेळटल्यो अशें बीन ना केन्ना केन्नाय. थँक्यू.